मगालबाव भिन्नो आयशा मिसारमी तेसवा हे बरिया साथ प्रतीक दरनामी मक्ता वाजल मादिवस सचरण कृष्ण बसो वाल्टर स्टीवन डिसोजा सेबास्टियन पिंटो खागल डिक्सन जॉन रोड्रिगस कुलशिगर दुबई आशेल डिसोजा बैंगलोर डॉल्फी सिल्डाना वालेंसिया सेलिन नाजरेत इजराइल एग्नेल प्रिंस लोबो भाई 59th बर्थडे फेलिक्स डिसोजा मेटिल्डा कार्डोजा केम्बन 75th birthday Peter D'Souza Angelo Tushin Skadar Sudivasa Charan Kirchia Sar Vinaya and Nancy Fernandez Sebastian and Juliana DiMello Malad Felice and Matthew D'Souza Maron Angasumisan Zelmach Divasache Tushin Skadar Chadivasache Shubashami Paditasana Devachimisnara Shivadan and Chirami Maktam Angasar Gandhi Unkam Kavisarla Smita Roshan and Ruben Roshan Shirwa Renita Fernandez Dubai, Agnello, Vanita and his family, South Africa, Salvin Fernandez Bindur, Ergamis, Maria Maikani Zuzecha Manake, Lawrence Mascarina Sanderi East, Gracie Martis Paladka, Dennis and Janet Pinto Kulshekar, Godwin and Janet D'Souza and Kutam Bijay, Alvita D'Souza Bijay, Esmeis Baba Inke. अमी देवा अंचे कतीर देवा कर गांधीताओ अने अमचाई अर्गांची मागनी देवा कमे समर्पण करिया अने अंचे समय साथ प्रत्येक तह समांग कतीर अमी मक्तावास बर्या बलाई के कतीर मागने विसारता लीराय अने लोनेल कुटिनो चकाला जुलियान डिसोजा थॉमस डिसोजा थुडाम किरेम सी फर्नांडिस सचते समांग कतीर गोवाताओं बर्या बलाई के कतीर नवीन फुटाडो बचपे सुड़के कतीर मग्न विसारला मरिया डिसोजा निकुटाम वालेंसिया प्रत्येक तवांग तीर लूस डिसोजा निकुटाम मणिपाल बरा बलाई के कतीर विनेश डिसोजा मणिपाल बरा बलाई के कतीर एवरिल मतायस मणिपाल अंशु बसोत प्रत्येक तरणी मागिया हमें मनिया संगता जीसू चास्नावान बापा हे मग्ने करताऊं तू का अदान देवदीन जल्लेंची नवा तंशी के दरमी मक्ताऊं देवदीन चेक उप कुटु दिकुन्ना सल्वादोर लोबो जोसेफनी फ्लोरिन एन सिल्वेस्टर वेरोनिका लियो फ्लोरेड डिसोजा मैंगलोर नरोना अनि सल्डाना कुटमान सरले लंबसोत मग्ने विसारता पीटर नरोना कनाडा कुटमान अंदर लंबसोत मग्ने विसारला हिल्डा मिरांडा शंकरपुरा महीने चावड़ा साक प्रिसिल्ला सियरेर विरार सल्वादोर लसरादो कुलशेखर फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ वलेरियन जोसेफ डिसोजा सकीना का मौरिस वास लुइस डिसोजा चैतम्य गतिराग्रार्थाउन महीने चौड़ास प्रिसिल्ला जॉन फ्लॉसी पिरेरा मीरा रोड एडोल एंड मेलिटा मेंडोंसा मुंबई बेंजामिन एंड एलिस ब्रिटो वसाई जेकब टेलिस Alice Corey Amulki, Francis and Mary Dubai, Louis and Stella Martis Dubai, William and Evelyn Rodriguez Valencia, Mary Furtado Sagar, A.G. Mary Sagar, first death anniversary of Ronald Martha, Rolfi Modenter, Robert Kutino Chath Megadir Alangar, Edward Quadras Nalasopara, Peter Louis Padukone, Stella Rodriguez, Conjur Mark, Salvador Lobo, third death anniversary, Magundi, Thomas D'Souza, Juhu, Mangalwadi, Asumta D'Souza, Kutmanantar Lambasov, Magnavisar Lamalirian D'Souza, Nerul, eighth death anniversary, Benedict Menezes, Kalyanpur, Valerianani, Carmen Siquera, Beltangadi, Monti, John Baptist, and Aloysius, and Kutam, Valencia, Lawrence, and Helen Almeida, Mumbai, D'Souza Kutmanantar Lambasov Magna Visarla Della Mendonsa Devadin Felix Augustin Ani Teresa Ferrao Mangalore John Ani Cecilia Coelho Mangalore Kutmanantar Lambasov Magna Visarla Daisy Mary Coelho Mangalore Nelly Dilima Kemman
Pilgadin Latme Gadir Magnevisarta, Sylvia de Costa, Kuwait, Tevadin Ludian, Ludina Montero, Valencia, Tevadin Walter, Teresa, and Father Lobo, Kulshaker, Kutmanandar Lamasod Magnevisarla, Godwinani, Janet D'Souza, and Kutam, BJ. The Smeis Bawinigatire, Amshai Kutmanandar La Smeis Sangatire, Ami Magia, and Amshi Magni, Tesava, Sumiakus Marpun Kriya, Sangatami Mania. Sasna Savishiv, Didanka Ismia, Rantar Prakas and Cheripagundi, Samadana Antivishagundi, Amen. Natami, Ovitripaladanaka itin Savia, Pavishita Miravia, Sumia Dinvasia, Ukantalu, Isanko E. Sovisil, and Sanko Punchis, page 25, A24. बलिदान बेटों जमल्या आमचे तुवे वतल्यार पेदेन्या पासो महिमा तुझी गाता शिकळजान बापा तुझे समोर आयल्या अर्गा बलिदान बेटों जमल्या आमचे तुवे वतल्या कुरपेदेन्या पासो महिमा तुझी गाता खड़े बिडना मी गविया सगले सृष्टि सोरसनार तू आमसो मोग करता हर एक जीवी सो मोग पोस करता कुरपे देनी देवून आमकां तारण लाबोयता भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपांत घेता दिनवासी काजान बापा तुजे समोर आयल्या अर्गा बलिदान भेटोंक जमल्या आमचे तुवे वतुल्या कुरपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्तदै मगाळ भवनो आणि बहिणीनो आम्ही सदा काळाच्या तिसाव्या आयतराची लिटुर्जी देवस्तुती आम्ही घेता आयशी तिनी वसपा आमकां बरो संदेश दितात आनी आज नियाळसो संदेश आमी जावन आसा आमचे थंय एक बावर्थचें असर्यें जाय जाय ज्या कोणा थंय बावर्थचें असर्यें जालां तीं बावर्थान दंडळनात तीं बावर्थान थीर आसतात की थंय जावं खालें जावं खंयचे कसरी येवं तत्वारी येवं तांची दिश्ट सुम्या तावन पयस वचना आनी असले एक सरी आमच्या हर एक लंशा काळजा मनान जिवितान जाय जय भावार्थचे असरे जाय जय म्हणून आज आमी नियाळूंक वयता तसलो संदेश सुमी आमकां दिता आनी सुमियें करता केदना आमी सुमयाक लागीं सरता भावार्थान एक भावार्थचे असरी आमचे थंय जाता मागीर आमी एक घडी आमच्या दोळे आमी दंब्या सकळां आमी जिजूक मेळोवंक आयल्या जर आस म्हणसर आमी भावार्थाचे असर आमचे थंय जावना तर देव हे असर आमचे थंय आसा करतलो एक भावार्थाचे असर आमचे जातले देखून त्या खातीर आमी आज ह्या बलिदानांत कोरपा मागया देवाची कोरपा आमी मागतासतना सवार फुडी मुगाळ भवनो आनी भयणीनो आमी भावार्थान दंडळलेले ते घडयो भावार्थ सांडलेल्यो घडयो दुबाव कर वाळ साय कर मागणे करिनासतना आमी सुडसुडीत तरान आमचो भावार्थ जियेनासतना उर्बेन आनी कुरपेन आमी जियेनातल्यो त्यो घडयो सुम्याक समर्पया आमची पातकां आमचें उणेंपण अस्कतकाय वळखुया तर सुमी आमकां बुक्षिता तर सुमे लागचें आनी एकामेकां लागचें बुक्सनय आमी मागया
गुरुजो समय कमी समर्पण करिया सर पदवेदानी ससना छा देवा हम सो भावार्थ बरवो सोनी मोग सड़ई अंतवे बसाई लाई ते जुड़ू गम का फावो संचा तू फरमाई ताई तसो मोगम छा काल जानी पेटई हे आम्ही मागता आमच सुमया तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता उर्वी तो खरो देव तुझे सुवे पवित्रत्मच्या एक पोनांत जियेता निरजवड सलयता ससनच्या ससना जेरेमया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसप सर्वेस्पर अशे म्हणटा जाकोबा पासत उल्लासान बोब मारा राष्ट्रांच्या फुडारा पासत ताळे उबारा परगड करा स्तुती करा बोब मारा सुरेस्परान आपले परजेची इज्रायलाच्या उरलेल्या लोकांची सडवण केल्या पण या उत्तरेच्या देशांतली हांव तांकां परतून हाडतलो
पृथ्वेच्या पयशिल्या शिमात आवलू हांव तांकां एकठांय करतलो। तांचे मदें कुर्डी आनी थोंटी गर्भेस्त तशें प्रसूतपणाक पावलेल्यो स्त्रियो एक व्हडलो जमो हांगा परतून येतलो। दुखांगळोवन ती भायर सरतली, बुजवन दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो। ती अदलोन पडनात तसल्या सरळ मार्गा वयल्यान हांव तांकां उदकाच्या व्हाळाशी व्हरतलो। कित्याक इज्रायलाक हांव एक बापूय आनी एफ्रेम म्हजो मलगडो पूत। देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार। सर्वेस्पोरान आमचे काती विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या। सर्वेस्पोरान आमचे काती विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या। गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वेस्पोरा परत्यान सिओनाक हाडली, तेन्ना आमकां तें सपनशें दिसलें। तेन्ना आमच्या तोंडार केळतालो हांसो आनी आमच्या वोंटांनी वळतालीं गीतां। सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या। आनभावती लेगून मनोक लागले, कसली आजापां सर्वेस्पोरान तांचे काती केली ना। वय सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या। सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या। सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या। हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, हरलेक श्रेश्ठ याजकान मनशा मदलो विंचून काडटात आनी मनशाचे तर्फेन देवा उजीर सेवा करूंक पातकां खातीर खाणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात। तसो अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो खणवाळ्यान दाखोवंक शकता। आनी हेस अस्कतकाया लागून जशें पर्जेच्या पातकां पासत तशें आपणाच्या पातकां खातीरय ताणें बलिदान भेटय जायी। आरोना बरी देवान आपयलेले खरीत कोणी मनीस ही व्हडवीक आपणावंक आनी आपणूंक हातीं घेना। तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची व्हडवीक आपणे जावन घेतिल्ली न्हय, बागार ताका याजक नेमला। त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला। तशेंच अनेक कडेन ताणें म्हळां, तूं सस्नाक याजक मेलकी सदेकाच्या वर्गासो। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। उद्गार हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया, ताच्या पोवीत नावा खोबरे कुसार्या। हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया, ताच्या पोवीत नावा खोबरे कुसार्या। आमच्या सोळंदरा जेजू क्रिस्तान मरणासो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्थे मारिफात उजवाडाक हाडलें। हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया,
ताचा पोवितनावा होगली कुसाया अल्लेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताचा पोवितनावा होगली कुसाया सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मार्का परमने येशु ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येशुम्या येशु आणि त्याचे शिष्य येरिको घेऊन पावले उपरांत येरिको तान आपल्या शिष्या संगता तो भायर सरन वेताना लोकांचो वळेक जोमो ताच्या पटल्यान वेतालो तेदवा तिमेवसो पूत बर्तिमेव नावसो एक कुरडो मार्गा दिगेन बसोन भीक मागतालो नजरेसो जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतस दाविदच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हणून वडल्या तळ्यान तो बॉब मारूंक लागलो सबार आनी ताका तोंड धांप म्हणून बेस्टायलो पूण दाविदच्या पुता म्हजी काकूळ कर म्हणून तो आनीकय वडल्या तळ्यान बॉब मारूंक लागलो तेदवा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो शिस कुर्ड्याक आपोवन म्हणाले धैर्य घे उठ तो तुका आपयता तितल्यार ताणें आपलो शेलो कान उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सरशीं आयलो जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी जेजू ताका म्हणालो वोस तुज्या बावर्थान तुका गूण केलो आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तदेय म्हजे मोगाळ भवनो आनी भयणीनो आयचो संदेश जशें हांवें म्हळें आमचे थंय एक बावर्थाचें असरें जाय जंय आतां परत्यान सवाल केलें जाल्यार कितल्या जाणांच्या जिवितांत आज क्रिस्ती जिवितांत बावर्थाचें असरें जालें असरें म्हळ्यार दुसरें आतां जेजू बर्तिमेवा बरोबर ताका दिश्ट मेळ्ळी वा आमी बरीं जाल्यां आमची किडनी बरी जाली लिवर बरें जालें कुटाम बरें जालें वा खालें तो उपकार मेळ्ळो आमच्यान जायनातलें जेजून केलें तें असरें न्ही बावर्थाचें असरें म्हळ्यार दुसरें तर आज हांगासर बसून आशिल्ल्या पैकी तुमचे थंय बावर्थाचें असरें जालां म्हणचें आसात तर आतवेर करा हांव तुमकां विचारतां बावर्थाचें असरें म्हळ्यार काय जालें तें समजू जय आनी आज आयच्या वाचपांत आसा आज आमी आयकल्लें तें वाचप कुर्ड्या बर्थिमेवा विशयान कितले बडी आमी आयकलां मस्त बडी आवय मस्त बडी वाचिल्लें तर बावर्थाचें असरें कशें केदळां जाता पळया ह्या कुर्ड्या बर्थिमेवाक ताका देवान वा जेजून दोळ्यांची दिश्ट दिली ती मागीर तें सेकेंड मिरेकल ताचें थंय जाल्लें दुसरें असरें पूण पयलें असरें ताचें थंय जालां आनी तें पयलें असरें कुर्ड्या बर्थिमेवा थंय कसलें तें जालां ताचें थंय बावर्थाचें असरें जालां मिरेकल ऑफ फेथ आनी हें बावर्थाचें असरें ताचें थंय पयलें जाल्लें आनी तें वर्तें असरें आनी हाका लागून ताका दिश्ट मेळ्ळी उपरांत देखून जेजून म्हळें तुज्या बावर्थान तुका बरें केलें गूण केलें तुज्या बावर्थान तुका बरें केलें तर हें बावर्थाचें असरें ताचें थंय जावना तर ताका दिश्ट मेळची नातली देखून कुर्ड्या बर्थिमेवा थंय जालां तर तुजें थंय म्हजें थंय बावर्थाचें असरें जालां गे कुर्डो बर्थिमेव पळया दोळ्यांक दिसच ना कुर्डो दोळ्यांनी ताका पळोवंक जायना पूण बावर्थाच्या दोळ्यांनी तो पळयता बावर्थाची दिस्त ताका आसा बावर्थाचें असरें ताचें थंय जालां बावर्थाचो उजवाड मेळ्ळा सेकेंड कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:7 कोरिंथियनचें दुसरें पत्रावसर 5:7 ओळ मगाळ भवानी म्हणी उतरां जाय जाल्यार बरया तुमी खंय म्हणी बरोवन ह्या मनान काळजान दवरून वसा कित्याक हीं उतरां म्हाका बेश्टें जेजू दिना केदना आमी तयार करतना हीं उतरां आमच्या मतीन घालता बावर्थाचें असरें जाय जाय जाल्यार अशें जाय जाय देखून देवाचें उतर आमी वाचली जाय नियाळी जाय देवाचें उतर वाचल्यार नियाळ्ळ्यार आमचें थंय बावर्थाचें असरें जाता देवाच्या उतरा विनें बावर्थाचें असरें जायना नॉट पॉसिबल
देखो सेकंड कोरिंथियंस दुसरे पत्र कोरिंथगरांचे 5वा अवसर 7वी ओळ देवाचे उदर ऐका किते म्हणता कित्या कमी आमच्या डोळ्यांच्या दृष्टीने आमच्या डोळ्यांच्या दृष्टीने नाही बगार बावर्तच्या उजवडा बावर्तच्या उजवडाने सलतांशी येता आम्ही डोळ्यांच्या दृष्टीने शिये ना आज कितले जण आम्ही डोळ्यांच्या दृष्टीने मात्र जीवनचे बावर्तचे असरे जाल्ल्यान थंय ती दोळ्यांच्या दृश्टीन जियेनात मगर बावर्तच्या उसवडान चलतात कुरड्या भरतीमेवा थंय ताका दोळ्यांची दिश्ट ना तर ताणे काही पळोवंक जायना जेजूकी पळोवंक जायना पूण जेजू थंय ताणें हे जय जाल्यार आज ताका जेजूक वा उलो मारीचे जाल्यार ताणें ताचे थंय पयले बावर्तचे असरे जालां कशें जालां तें कशें जाल्लें कशें जाल्लें गोतना आमकां कशें जालां हांगे म्हळ्यार कशें जाता देवाचे उतर रोमांकरांचे पत्रावसवर 10:17 ओळ रोमन्स चाप्टर 10:17 जर आज तुजे थंय म्हजे थंय भावर्थचे असरे जाय जे कुर्ड्या भारतीमेवा थंय जालां ताका दोळ्यांची दिस्त मेळच्या पयले असरे ताच्या भावर्थचे असरे जालां तर तें तुजे थंय म्हजे थंय जाय कशें जाता पळया रोमांकरांचे पत्रावसवर 10:17 ओळ कितें म्हणटा संदेश ऐकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता संदेश ऐकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता मागीर क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश ऐकूंक मेळटा क्रिस्ताक परगट केल्यार संदेश ऐकूंक मेळटा संदेश ऐकल्यार भावार्थ उत्पन्न जाता आनी तेन्ना आमचे थंय भावार्थाचे असरे जाता आतां ह्या कुर्ड्या भरतीमेवान जेजू विशयांत ऐकल्ले देखून ताका दोळ्यांत वय कुडीन ताका पळोवंक जायना दोळ्यांच्या दृश्टीन जायना पूण ताणें जेजू विशयांत आयकलां जेजू विशयांत कोणेंगे ताका सांगलां वा ताणें सांगलें आयकलां वा जेजूची शिकोवन आयकल्या जावंक पुरो ताणें आनी अशें संदेश आयकोन जेजू विशयांत परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा आनी संदेश आयकून ताका भावार्थ तसो घड जाला मात न्ही भावार्थाचें असर हें जालां देखून कितें करता तो मार्कस वांजेला वसवर 10:47 पळया आयच्या वचपान वांजेलांत आमी आयकलें लू मार्क मार्क 10:47 ती ओळ वास कितें म्हणटा नाझरेसो जेजू त्या वाटेन येता म्हणून आयकतना कितें करता दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर म्हणून तो बाब मारता भावार्थाचे असरे जालां ताणें आयकलां जेजू विशयन पळोवन जावंक बरो पूण आयकल्लो भारतीमेव कुर्डो भावार्थाची दिसका मेळ्ळ्या भावार्थाचो उजवाड मेळ्ळा ताचे थंय भावार्थाचे असर हें जालां देखून नाझरेसो जेजू ताणें येता म्हणटना तो कितें म्हणटा दाविदाच्या पुता ताशी बॉब पळया दाविदाच्या पुता म्हळ्यार ताका जेजूची ओळख आसा चिल्लर मनीस न्ही भारतीमेव दाविदाचो पूत सन ऑफ डेवीड हॅव मर्सी जेजूची ओळख आसा मगाळ बाबा आनी मैनी आखा गोत्ता जेजू विशयन ताणें आयकलां जेजूची ओळख ताका आसा देखून तो सोडना जेजूचेर ताणें दिश्ट गेल्या न्हय दोळ्यांची मगर बावर्तची दिश्ट गेल्या गल्ली दिश्ट तो काडिना आनी म्हणटा दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर आनी तितल्यार कितें जालें मगाळ बाबा आनी मैनी देखून बावर्तची असरे जाय जाल्यार देवाचें उतर आयकचय देवाचें उतर आयकचय देवाचें उतर आयकचें मात न्ही नियाळीजय संदेश आयकोन भावार्थचें हांव हें पळयलां फाटल्या दिसांनी कितले कडेन आमी वेता मस्त जनां आमकां मेळटात ह्या दिसांनी आनी आमकां म्हणटात मस्त जनां म्हणटात फादर तुमचें आराधन आनी मीस या दैवी ग्लोरीतीन मंदिरांत फाटल्यान 2 वर्सांनी तुमी जें कितें मिसांव करतात तें आमी आयकोन आयकोन आज आमचो भावार्थ घट जाला आज आमी देवाचें उतर समजल्या वा शिकल्या आमचे थंय आनी एका रितीन आमी सांगचे जाल्यार भावार्थाचे असर हें जालां तुमचे थंय जालां गे भावार्थ चडला गे हय दोळ्यांच्या दिश्टीन मात तुमी जिवन आसा की ना आज कितलेशीं जाणां भावार्थाक आयल्यान हांव एका रितीरे गेलो सिस्टरांक रितीर दिवंक 30 जाणां सिस्टरां 100 दीस रितीर म्हजो जीव अर्दो जालो खंडीत अर्दो जीव ते 100 दीस सकाळीं ताम संजे बरयान तांकां मेळचें गी तांचे कडेन 1-2 शिकोवन यो 1 मीस 1 आराधन आनी तांकां अर्दे अर्दे वर मेळोन सकळांक 11:00
म्हाका एक धादोस काय जाली हांवें तांचे कडेन विचारलें एक इवेल्युएशन दिया न्हय फिडबॅक दिया म्हाका म्हणून बरोवन दिया म्हणटना सगळें आनी बरोवन दिलें आनी ती म्हणाली फादर आमकां देवाच्या उतरांची रूच मेळ्ळ्या आज हांव देवाचें उतर वाचयल्या आमचो भावार्थ घट जाला आमचें थंय भावार्थाचें सर्यं जालां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दुसरें कांय अजाप जावना जाल्यार इवडणी पूण बावर्थचे अजाप जाल्ल्यान थंय उरल्या जरन जातात खंडी जाता ह्या कुर्ड्या भरती मेवा थंय बावर्थचे सरयें जाल्ल्यान ताका दिश्ट मेळ्ळी ना जाल्यार दिश्ट मेळोंक जायना तर आमचें थंय बावर्थचे सरयें जाल्यार उरल्लें सक्कड मेळटा उरल्लें अजापा जातात खंडीत करता देव करता पूण हे सरयें जायचंय बावर्थचे सरय आनी हे कशें जाता पयलें आमी जाणा जाल्यार देवाचें उतर वासून नियाळून आयकोन संदेश आयकोन भावार्थ उत्पन्न जाता क्रिस्ता प्रगट केल्यार संदेश मेळटा आनी अशें भावार्थाचें सरें जाता आतां हाका कितें जालें भरती मेवाक ताणें जेजूक बॉब मारली एक पावटी मात न्ही उपरांत ताका दुसऱ्या लोकांनी कितें केलें मार्कस वांजेल वसर 10:48 कितें जालें सबार आनी ताका तोंड दाम भेस्ट आयलें पूण तो कितें करता दाविदाच्या पुता आमची काकूळ कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या दळ्यान बॉब मारता आनीकी व्हडल्या दळ्यान पळया सबार आनी बेस्ट आयलें मोगाळ भावा आनी भयणी जर आमचें थंय बावर्थचे सरयें जावना आमकां बेस्ट आयतना आमी भियेता जांचे थंय बावर्थचे सरयें जावना तर तांकां कश्ट येतना तांचो बावर्थ वेता पूण कुर्ड्या भारती मेळपाक तशें जावना कुर्ड्या भारती मेळपाक बेस्ट आयलो कालें खंयच्या उतरांनी बेस्ट आयलें कोतना तोंड दाम म्हळें एटलिस्ट तोंड दाम धावीदाच्या पुता काकूळ कर तूं जेजूक डिस्टर्ब करताय आ जेजूक उलो करताय तोंड दाम पूण तो तोंड दामिना कित्याक म्हळ्यार ताचें थंय हें सरयें जालां ही देर इज अ मिरेकल ऑलरेडी एक ऑलरेडी तें बावर्थचें सरयें जालां न्हय तोंड दामूंक जायना जांचे थंय बावर्थचें हें सरयें जाल्यार तुमी ओगस रावंक जायना काल म्हाका हें इन्स्पिरेशन मेळ्ळ्या उपरांत हांव जेन्ना म्हाका ओगस रावंक जावना हांवें पयल्लें फादर मरविनाक सांगलें बावर्थचें सरयें जाय जें म्हणटा तुमी तो मेळ्ळो म्हाका वाटेर ताचे कडेन उलोवन म्हाका वगच रावंक जायना आनी राती म्हाका कोणें फोन केले हांवें सगळो शर्मा तांकां दिलो बावर्थचे सरयें जाल्ली वगच रावना यू वील नेवर स्टे क्वायट तूं वसोन कोणें बेस्ट आयल्यार भियेनाय पूण मोगाळ भवान म्हणजे आज मागण्याची मनशां आसात मागण्याचे मनीस म्हणटात आमच्या घरांनी येतात वा आमकां कश्ट येतना आमी शिकारी जाता येतात तें करतात हें करतात हें आसा तें आसा म्हणटात आनी एक रितीन तोंड दाम म्हणटात जेजूक उलो मारनाका म्हणटात आनी जायत्यांचो भावार्थ वेता कोणाचो कोणा थंय भावार्थचें सरें जावना तीं दंडळटात तीं दंडळटात तीं भियेतात तें आसा हें आसा कोणें गालें केलां ह्या घरा तें आसा तें आनी पुरलां तें पुरलें उसजें म्हणटात आनी अशें देवाक महिमा दिवचे बदला सैतनाक महिमा दिवन आसा दास मस्तू जाणा म्हळ्यार एका रितीन आमचो बावर्थ आसुल्लो काडतात आमकां भियोंक करतात जी कोण आमकां भियोंक करतात तीं देवा थंय नांत जर आमचो आमकां बावर्थ मेळना कोण आयतावन खंयचोय भाऊ भयण वा कोणीय तो पदराब वा कोणीय ब्रदर जावं दी आमचो बावर्थान आमकां तो जेजू थंय आमकां व्हरिना जेजू जर आसलो बावर्थ आमकां चुकोंक वा तो तुटोंक कारण जाता उनो जावंक कारण जाता डोंट फॉलो थंय जायना मस्तू जर घरांनी जालां असल्यान वरां पूण कुर्ड्या भरती मेळपाक तशें जावना कित्याक ताचें थंय बावर्थचें सरें जालें सैतान अशेंच आमकां बनायता जर आज बावर्थचें सरें तुमचें थंय म्हजें थंय जावना जाल्यार आमी भियेता आनी तांकां इडें दिता तांकां इडें दिवन आमी आसुल्लो बावर्ती वेता देखून अशें जावंक सोदनाकात देखून मागा आज बावर्थचें सरें जायचें म्हण म्हाका कित्याक जो हांव समजला वसर 10:10 जेजू म्हणटा सोर येता सोरूंक जिवेशी मारूंक विबाड करूंक आसलो बावर्थ काडूंक वेता सोर येता सोरूंक जिवेशी मारूंक विबाड करूंक पूण हांव आयला जिवीत दिवंक बरोवण तुज्या बापान देखून बावर्थ मेळिल्लो हो सरयें जावना बावर्थचें कश्ट
कस्ट पुनकुड़े भर्ती में दर्शन जावना तोंड दामणले जलरी तो वगोस रावना किते म्हणता मुखार दवी वळ साळी जनी आठ वळ तो म्हणता दावीद चापता मुझी काकुळ कर म्हणून आनीकी वडल्या दळ्यान बॉब मारूंक लागता तसो भावार्त उनो जायना तितल्यार कितें जालें साळी जनी णव वळ पळ्या साळी जनी णव वळ तसो भावार्त उनो जायना कित्याक भावार्थाचे असरी ताचे ते जाला ही डजंट कीप क्वायट तो वडल्यान जेजू गुलो मारता भियेना कोणाचे धमकेक भियेना घट्ट धैर्यान जेजू गुलो मारता कितें जालें साळी जनी णव वळ तेदवान जेजू रावलो आनी ताका हांगा कितल्या जाणांनी आज तुमी मागणें घेवन जेजूक रावयला आज खंत करता आमी खंत बेजराय विराराय अरे कालें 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 कर्ण आमचो भावार्थ आल्लोय गेला भावार्थाचे असरे जायना जाल्यार ही गत आमची जाता पूण जांचे थंय भावार्थ सहसर्य जाला देवाच्या उतरा मुखार तो देवाचेर दिश्ट आसा देवाचो भावार्थाचो उजवाड मेळ्ळा जेजूचेर दिश्ट गेल्ली आसा ती दंडळोंक सोडिना कालय जावं कितेंय जावं खंयच्या गश्टी येवंदी अनवरे येवंदी कालय जावं दी पूण जेजूचेर असले दिश्ट वसोना पुरड्या भरती मेळा बरी कांय जायना जेजू रावलो तो ताचे सरशीन पावलो जेजू सरशीं आनी तो बरो जालो मात्र न्ही ताच्या दोळ्यांक दिश्ट दिली जेजून म्हळें तुज्या भावार्थान तुका बरें गेलें आतां सेकेंड मिरेकल घालें दिश्ट मेळ्ळी तें दुसरें पूण पयलें भावार्थाचें असरें ताचें तें जाल्लें देवाचें उतर आयकोन जेजू विशयांत आयकोन आतां आनी एक विशय भावार्थाचें असरें जायचें जाल्यार आनी एक गरज फाटल्या दिसांनी आयतर आनी एक वाचप आमी मार्काच्या वांजेलांतलें नियाळ्ळां म्हाका गुत्तुना तुमकां उडास आसा गी ना गी म्हणून थोडें आयतार हांव पयलें आनी हें वाचप आशिल्लो तो आयतार त्या दिसा त्या आयताराच्या आदल्या दिसा शनिवारा हांव एका घरा पावलो आनी हें सुवासाप कान घेवन मार्काचो वांजेला वसवर सातव्या वळींत तीस आनी एक ताम तीस आनी सात वळ थंयसर अनेक असरी आसा ते असरयेन जेजू एका बेऱ्या मोन्याक बरो करता जेजू एक बेऱ्या मोन्याक बरो करतना जेजून कालें गेलें गोत्ता उडो आसा कालें गेलें कोणाक उडो आसा आं उक्तें जा म्हणून ना तें मागीर म्हळें पयलें कालें गेलें जेजू बेऱ्या मोन्याक बरो करतना पळया आमी देवाचें उतर बेश्टें आयकोवचें स्टोरी बरी हें कांय मतीन ना सैतनान कितलें आमकां बनायलां पळय कांय उरना मतीन तें मोतीन काळजांत उरना जाल्यार थंयसर भावार्थाचे असरें जावना आनी कितलें आमी वासूंक का आनी आळूंक का देवाचें उतर उराजे उरलें सांग तर नाका देवाचें उतर ब्रो देवाचें उतर आसल्यार भावार्थाचे असरें जाता आनी एक विशय हांवें म्हळें भावार्थाचे असरें जावंक दोन संगती एक देवाचें उतर आसा जय दुसरें ह्या गणितान आमी पळयता जेजू बेऱ्या मोन्याक बरो करतना सातव्या वस्वरान तीस आनी एक ताम तीस आनी सात वळ तीस आनी तीन वळ वास जेजू काले करता पळय मार्क चॅप्टर 7:33 काले म्हणटा जम्या मदलो ताका कुशीना पयलो जेजून ताच्या कानांत बोट गेले म्हाका सांगा कित्याक जेजून कानांत बोट गेले आनी हांव हे वासाप कान घेवन ह्या बेऱ्या मोन्याच्या गणीत ते मार्काच्या वांजेलांतलें कान घेवन एका घरा पावलो थंयसर त्या घरा सुमार एक 30 जाणां आशिल्लीं तांचे पैकी एकली म्हातारी आवय तिका कॅन्सर आशिल्लें म्हाका तांणी म्हणलें तिका कॅन्सर आसा देखून फादर तुवें येचें आनी आज आमच्या घरा येवन एक मागणें कर आनी म्हळें आनी हांव मागण्याक पावलो एन्स वासाप कान घेवन ती पूर जमलेली कोणी ती दीस पंतीस जाणां आनी मांय व्हडली मांय मुखार बसल्या आनी हांव हें वासाप कान घेवन तांकां म्हणटा जेजून बेऱ्या मोन्याक बरो केलो ताच्या कानांत बोट गेलें म्हळ्यार असो अर्थ तें बोट देवाचें बोट एका गितांत आमी म्हणटा पवित्र रत्नाचें गीत न्हय गी तूं तें बसावने देवाचें बोट ताच्या उजव्या आमी मुळां फादर तें बरं खंय उडास उरता आमकां देखून जेजूचें बोट चिल्लर बोट न्ही तें जेजूचें बोट म्हळ्यार देवाचें बोट जाता एक गुर्त पवित्रत्म्याचो मुखार बाबा आनी भयणी जेजू ताच्या कानान बोट घाल पवित्रत्म्या मुखान तसो भावार्थ सडयता तशें थंय भावार्थाचें सरें जायचें
नांतर तो बेरो मनो भरोसा है ना आसू जे दे मुझे दे बावर्त चेस्तर हैं जाएना तर हमें बुरी जाएना फर्स्ट हमसो भावर्त व भावर्त चेस्तर हैं जाए जाए मागा आणि आऊं ते आगरा पाउल्लो अंक ये देवचे उतर गांगी उन ते अर्थ कर विवरण संदर्शना अंश दे भावर्त सोडलो कितले जन दे भावर्त चेस्तर हैं जाले मन आऊं ने ना पुनि यास्री ये दे कौन ती पिडे ससल तिचे दे भावर्त चेस्तर हैं जाले आणि उपरांत आऊं मग्ने कर नाईलो ती सिटी स्कॅना गेली आणि पळले तिचे कॅन्सर ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज आम्ही बरी जायना तर कारण भावर्थचे सरे जावना सुप्रे मागा देवाचे उतर कान घेऊन मागा नियाळा आणि पवित्रत्म्याक मागा अनॉइंटिंग ऑफ द होली स्पिरिट ह्यो दोन संगती आम्ही सांभाळल्यार आमचे थंय भावर्थचे सरे जाता कुर्ड्या भरती मे वाक्य ते सले आज सुभारांत आमचे थंय कितें जाता सगळें आमचे थंय जातले एक घडी भर आमचे दोळे आम्ही दंपया मागया एक घडी आमी उबी रावया आमच्या जाग्यांनी उबी रावया लेट्स प्रे मागया ह्या बलिदाना वेळारच हे करपा आमी मागया दोळे दांबा दोनी हात काळजाचेर दवरा आमचो भावार्त कसो आसा पळोवया ह्या घडये थंयसर तूं भाव आसा तर थंयसर आमी आजून की आळसाय आमी करनासा हांव सुडसुडीत ना उर्बेन ना आणि असे मागणे करतासतना सहित आम्ही साहित्य पवडी आमची अस्कत काय उणे पण आमकां अडखळाडता भारती मेवाक तोंड दांप म्हळे हुंताची दिस्त ताणें जेजूचेर आसली काडुना ताचो बावर्त उणो जावंक ताणें सोडुना ताका बावर्ताचे उसवाड मेळिल्लो तो दंडळोंक ना आमी सुभार पवटी दंडळे हांव सांग बरो नासुम्या कडेन मागया शिसांनी मागलें समया सडय आमचो भावार्थ म्हणून भावार्थची सत्मानता आमी म्हणया सत्मानता देवाक सर्वदरा मापा सगळ्यां विचार असणारा आणि जेसू ख्रिस्ता तशें क्लासपताक आमचे समया तो पैदत्म्या विस्मवलो हांव गोवान मरयता आण सुमलो पांच पत्रकार आनी कस आसले ताका कुसा आसलो तो मेलो आनी तुका निकी बेलो तो मेल्लो मदें देवलो तिसरे समेलान तो जिवांसलो सर्गासलो सर पदार देवच्या विषया बसला थैंक दान जय मिलन शिला स्प्रेतलो सत्मंदा पवित्रत्म्या कदले बैस्वे भक्त सैक्तार हाथ कंशे मुक्सने कुड़ी जुवान पौन सस्न चेंजवी आमें दगन अमी बुश्या विटवने चें गीत गई तसना अम शिवदार मना चिकानी का में दिव्या विटवने चें गीत गीत संको सी वी सने चार पान संको एक से चार पेज 104 सी 24 कानिको हाडनायल्याव सर्वेस पोरा स्वीकार कर तूं दयेन येरसनारा कानिको हाडनायल्याव सर्वेस पोरा स्वीकार कर तूं दयेन येरसनारा सर्वेस पोरा देवा सृष्टी रसनारा भेटयता तुका हो उंडो गोवासो मनशा वावरान केल्लो प्रितू मेन दिल्लो जावं तो आमकां जिवी दिवसो कानिको नायल्याव सर्वेस पोरा म्हज्या बाबा नोमचें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार बापाक मानतात असलें सामून मागात आतांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ महिमेवोन देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या दिनांचे आनी आमच्या मागण्याचे तुजी दिश्ट घाल अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ते
सर्वेस्परातै उबार्ता सर्वेस्पराकं च देवा दिन्वासुया वयश्यामि कुरुं फवो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्विदराणि ससना च देवा सर्कार्याणि सर्तें येशु ख्रिस्ता आमच सुमयावुर्वी आम्ही तुका दिन्वासुं फवो हो काय दोनी ती सोनी आमच्या फायदे असो असा ते सगळे तुवें रचलाय वेळ काळ सगळे तुवें स्थारायल्याय पूण मनशाक तुज्या सारक्या सो रचलोय आनी क्या विचित्र संवसारा सोदच्या आतांत अधिकार घालोय आनी जेजू क्रिस्त आमचे सुमया वरवीं तुजे जानवायचे आनी पदवेची दिसान दीस आनी विजमिता वाखनू तुजे रसन सो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय देखून सर्गांनी संसार आनी देवदूतां सोदळबाय तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायता पवीत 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 दळबारांसो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सगी तुका जय ओ सगी तुका जय बापा क्रोस तुम पवित्र तुम सगळ्या अपवित्रपणाची सर तुझ्या अपवित्रात्म्याक दडवून देणी पवित्र कर मागता जाऊं ते आमकां आमच्या स्म्या येशू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेनक स्मरण सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूळ तुमचे बसोत समर्पुंची तेच परी जेवांत तने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचें रगत पातकांचे बुक्सने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावड तसो गुट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नो ब्यान ये तो बाबा जेजूच्या मरणासो आणि पुनरुज्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवीत असो उंडो आणि सृणची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फव केलें देखून आमी तुका दिन वसावं आनी जेजूची गुणरगत सरतले आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या जे पवीत सवे सोडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे या जागी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणासो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची खाकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुआर मुरये देवाची मेळ संगती सान झुजे तिसो पोती सान आर्नोल्ड जॉन्सन झुजे फ्रेनाडामेट्स आमचे यस्वीडीचे सर मातीर
आनी सर कहीं तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगत तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकोणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वोन्नरानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन आमचे ते कुड्या भरतीमेवा ते जल्ले बरी एक भावार्थाचें सर हें जावंशाक सदांच भावार्थान आमी थीर रावंशाक दंडळ ना जावंशाक सुम्याची कृपा आनी आदार आमी मागया जेजून शिकयल्ले मागणें सगळां आमी संगत आमनिया आमच्या बापा सगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज संकयू तुजी खुशी सर्गा सता तशी संवसारां आसा आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळां बक्षिता तशें आमची पदकां बस आनी आमकां आदळें पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परास सोर वायटांतले आमकां निवार दायकनुया जिवितां सोबस काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्तचे येणे परवशान तेले आमकां तुजे उदार काकूळ दीन सर पदकांतली सुरय पिडे शिडेंतली आमकां गुण कर सैदनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय कोरोना म्हळ्ळ्या खरगांतली आमकां सदांच राग संबळ आनी निवार सुमया आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे ददंदांग म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंदिका शांती दिन एक वटान संबाळ तुमची येस वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू एकामेकाक क्रिस्तची शांती दिव्या देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दी बाबयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय सदांच एक भावार्थाचें असर हें आसा करचो देवाची शिळी संवसाराचें आमचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समया तुवें जिवनचें म्हाका आपोवना पूण तुज्या उतरान उमगाराचें गीत गीत संको डी 50 आनी 1 पान संको 160 आनी 8 पेज 168 डी 51 येसु मिया काळजान मुझ्या राखून आसा येण्याक तुझ्या ये वेगिये चेजू रया स्वागत करता तुका ये सोमिया काळजान मुझ्या राखो नसा येण्या तुझ्या ये वेगिये जेजू रया स्वागत करता तुका जशे फुलो येवचे साळ सूर्य
या खुशीन गुंता तशे सोम्या मन हे मोचे तुकास ते तालेता ये सोम्या काळजान मुझा राको नसा ये न्याक तुझा ये वेगिये जेजू रया स्वागत करता तुका आमचे दोळे आमी दंबी आंगडीवर आमचे हात आमचे काळजीचेर आमी दवरया भोव पवित्र घडी आमी जेजूकू आमच्या काळजांत तशें मासरगत आमी सेवला तो आमच्या काळजांत आयला कुर्ड्या भरतमेवाक बरो केल्लो जेजू तशें तें एक पावट तेचें असर हें आसा केल्लो जेजू आज आमचें तें आसा करता तेचें उतर आमी आयकलां आनी हाडलां तो आमचे कडेन उलयला आज आनी आगडये तो आमचें तें आसा ताका अर्घांत दिवया आमकां समर्पण करया आमचें जिवीत आमची मागणी आमची दसवां सखड बटोवया तो आमकां आशिर्वादीत करूं कृपेन बरोवन तुज्या नांवान रगतान आमकां धुवन नितळ करूं पवित्रत्मेच्या कृपेन बरोवन आमकां तो सुलोवन वरो प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा तर जे खुणे रुपार आमी संभ्रमून घेतला ते ह्या जिवितांत सतन आनी सरकार संपूर्ण आमकां मेळ्ळा अशें कर ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू आमेन वसुनिया जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमका धाडता देवाचे ओडुका अकरेचे गीत गीत संको एफ सो पान संको 219 पेज 219 एफ 6 सोम्या हावेता तुका अर्गा दिता तुझे नाव गाता माया मोगा नाम जियेता सोम्या हावेता तुका अर्गा दिता तुझे नाव गाता माया मोगा नाम जियेता उजवर तुझो फांकय मुझे राता सता वाटेन मेठा काडूंक वेता उजवर तुझो फांकय मुझे राता सता वाटेन मेठा काडूंक वेता सोम्या हांव वेता तुका अर्गा दिता तुझे नाव गाता माया मोगा नाव जियेता दिलाय सबर देनी तुवे माका भेटून दिता मुझे जीवन तुका दिलाय सबर देनी तुवे माका भेटून दिता मुझे जीवन तुका सोम्या हांव वेता तुका अर्गा दिता
तुझे नाव गाता माया मोघन नव जीता सौम्या वेता तुका अर्घा दीता तुझे नाव गाता माया मोघन नव जीता